नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. पंचायत हद्दीत आशिल्ल्या घरांच्या दुरुस्तीक अर्ज केल्या उपरांत 3 दिसां भितर पंचायत सचीव ना हरकत दाखलो दितलो. पयली भशेन आतां पंचायत बसके उपरांत वा बीडीओ कडल्यान ना हरकत दाखल्याची परवानगी घेवपाची गरज ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. परमिशन टू रिपेर द एक्झिस्टिंग सिंगल ड्वेलिंग युनिट ऑर स्ट्रक्चर घर रिपेर करपा खातीर पंचायती कडेन जी एनओसी मागली वता ती सुटसुटीत करून 3 दिसांच्या भितर पंचायत सेक्रेटरीक इश्यू करपाक जाय. त्या रिपेर ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर ओके सिंगल ड्वेलिंग युनिट किंवा स्ट्रक्चर जे आसा पळय विलेज पंचायत सेक्रेटरी हो दिवपा खातीर रिस्पॉन्सिबल आसतलो. 5 वर्सांची घरपट्टी घराचो फोटो स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी अहवाल जोडल्या उपरांत ह्या घरांक थेट दुरुस्ती करपाक मेळटली. ही प्रक्रिया सुटसुटीत करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. हे शिवाय गोंय सरकाराच्या सक्रपात आशिल्ल्या 250 गाडयांची पावणी सरकार करतले. ही पावणी पर्वरी, मडगांव, म्हापसा हांगा जातली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. There is a dispose of the off-road government vehicle at a scrap mela to be organized at a various location in the state of Goa. Government of गोवाच्यो ज्यो ऑफ-रोड जाल्ल्यो व्हेकल आसात 15 वर्सां सकयल्यो ज्यो आसात त्यो मेला ऑर्गनायज करतले इधर वन इज इन पर्वरी, मडगांव एंड म्हापसा आनी त्यो डिक्लेअर करतले डेट प्रायर टू 2 दीस. ज्यो गाडयो डायरेक्टली थंय दिवन ऑप्शनात जेका कोणाक जाय तरी व्हरपाच्यो आनी अबाव 15 इयर्स जाल्यार त्यो स्क्रॅपा खातीर त्योय कोणी येवन जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी व्हेला जाता. आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपी विधेयक येता त्या जुलय म्हयन्यांत चर्चेक येतलें अशी माहिती राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात हे विधेयक चर्चेत येवपाचें आसलें, मात वक्फ विधेयकाक लागून हे विधेयक चर्चेक येवपाचें उरलें अशी माहिती तानावडे हांणी दिल्या. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात सदानंद शेट तानावडे हांणी 27 वेगवेगळ्या खात्या संदर्भातले 125 प्रस्न विचारिल्ले. तातूंतले तारांकीत आनी अतारांकीत अशे 51 प्रस्नांची जाप आपणाक मेळ्ळ्या अशी माहिती तांणी दिल्या. 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपाच्या फाटभुंयेर राज्य सरकारान गोंयकारां कडल्यान सुचोवण्यो मागयल्यात. गोंय सांख्यिकी आनी मुल्यांकन खात्यान तयार केल्लो QR कोडाच्या माध्यमांतल्यान गोंयकार आपल्यो सुचोवण्यो सरकाराक दिवंक शकता. हो QR कोड गोवा ऑनलायन ह्या संकेतस्थळाचेर तशेंच भौशीक सुवातींनी लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत शेतकी मळ घटमूट करपाक शिक्षण, गांवगिरो वाठाराची उदरगत, बायलांचें सक्षमीकरण, कोयर वेवस्थापन, भलायकी, नितळ उर्जा ह्या विशयाचेर गोंयकारांनी सरकाराक सुचोवण्यो 25 मे मेरेन दिवच्यो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. पणजे भाजपाच्या सक्रीय कार्यकर्ता मेळाव्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कार्यकर्त्यांक सांगलें की पक्षाचो कार्यकर्तो हो फक्त कार्यकर्तो न्ही जाल्यार तो पक्षाक घटमूट करपी फुडारी जावन आसा. 2027 विधानसभा वेंचणुकेंत 27 परस चड आमदार वेंचून हाडपाची मोख भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी दवरची. स्वयंपूर्ण गोंय, केंद्रीय तशेंच राज्य सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव गोंयकारां मेरेन पावयात अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार केलें. भाजपाचें सरकार उदरगतीक म्हत्व दिता अशें गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी म्हणलें. 6 एप्रिलाक जाल्ल्या भाजप पक्षाच्या संस्थापक दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय भाजपान राज्यभर कार्यकर्ता मेळाव्याचें आयोजन केल्लें. ताचोच एक भाग म्हूण सक्रीय कार्यकर्ता मेळाव्याचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, लोकसभा खासदार श्रीपाद नायक, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, मंत्री रोहन खंवटे, बाबूश मोन्सेरात, आमदार डिलायला लोबो, जेनिफर मोन्सेरात, प्रवीण आर्लेकार, रुदॉल्फ फर्नांडीस, राजेश फळदेसाय, प्रेमेंद्र शेट तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. करियर कंपास ह्या 12वे उपरांतच्या करियर स्पर्धात्मक परीक्षा आनी शिश्यवृत्ती खातीर मार्गदर्शक पुस्तकाचें हालींच मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं लोकार्पण जाल्लें. हें पुस्तक आतां सगळ्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांक उपलब्ध केलां अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिल्या. उच्च शिक्षण संचालनालयाचे करियर तज्ञ डॉ. महादेव गांवस हांच्या फुडारपणा खाला तयार जाल्ल्या ह्या पुस्तिकेंत करियरा विशीं सगळी म्हायती उपलब्ध आसा अशेंय तांणी सांगलें. राज्यांत फुडले 4 दीस 35 ते 26 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसतलें. वारें वराक 45 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशें वेधशाळेन कळीत केलां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजे 7:20 नमस्कार.